सेंड्रा गो सेंड्रा गो बाजाराक आमच्या सेंड्रा 30 जाले 15 पयलोच मोग मोतीर केलो बँड्रा जल्माचो गांव म्हजो सालसेतान चांदरा आनी हांव इल्या सांद्राय पोंदरा सगळ्या परस तुजो मोग आसा म्हाका चड आंकवारपणार कोणाकलो तर आतांच ताका सूड विसरशी तूं म्हाका जातेली फोडा फूड मोगांचो मोवा पोरी गोड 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 सगळ्या परस तुजो मोग आसा म्हाका चड आंकवारपणार कोणाकलो तर आतांच ताका सूड विसरशी तूं म्हाका जातेली फोडा फूड मोगांचो मोवा पोरी गोड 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 आंकवारपणार मोगाचे दुयेंस आमकां आसलें काजार जावन जिवाक बरें दिसलें बायका जार करीत म्हूण हांवें चिंतूंक नासलें देवान मिस्ता मनान ताच्या घातलें दोतीक लागून पांय तुजो फाटी सोरो दुडवांकारांक जावो फकत दुडवांचो बरो आतां तुज्या गुणाचो लागतलो ताका वारो